हालेलुया. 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 सकाळी तावन देवाचे उतार आमी आयकल्या. कित्याक उतार आमकां अशें म्हणटा किर्तनान अविस्वर 107 ओळ 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां आयकना. ह्या 1 घंटो 15 मिनटाच्या आराधनान सगळ्यांनी तोंड उक्तें करया. काळजांत तुजें जेजू आराधन करते रावा, आराधन करते रावा. कित्याक उंड्याच्या रुपार खरोच जेजू हाजर आसा. हालेलुया. हे दैवी कागूचो वेळ जावन आसा. ह्या प्रती ह्या वेळार कितें मागताय जेजू तुका फावो करता. जुवा प्रमाणे शिपरता विसो सो ओळ 50 आनी 1 म्हणटा की प्रत्येक हांव सर्गीत हांव देवान येयल्लो जीव उंडो. हालेलुया. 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 आराधन स्वादी सगळे सांगत आपण म्हणा. महिमा म्हज्या राया, म्हज्या राया, म्हज्या सोडवंतरा, म्हज्या जीवदातरा, म्हज्या रचणारा, म्हज्या पोसणारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, आमकां सोडय सुम्या. म्हणा वडा तळा. जेसू, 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 सगळ्या भावण्याचे दैवी सगळं होतंय. तरणाट्या, भुरग्या, ल्हाना, व्हडा, कृपेन भोर, पदवेन भोर, पदवेन भोर. म्हणा जेसू, सांगा. पण एक एकला जेजू हात लायते आसा. म्हणा सांगा वडा तळ्या. जेसू, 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 सांगा वडा वडा तळ्या. वडा तळ्या. जेसू, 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 जेसू. तूं विश्वासे, तूं दया, तूं काकुळटा, तूं मोगाळ, आसरो, भरोसो, जीवदाता, जीवदाता, येशू, जेसू, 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 जेसू. दोनी हात उक्ते दवरा, दोळे उक्ते करून जेजू पळया आनी व्हडा तळ्या म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. सांगा जाता येता व्हडल्या तळ्या म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. सगळे उत्साहान म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. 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 तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक, तूं सोंसणीक, तूं सोंसणीक तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. काकळती राजवट चलयताय. काकुळती राजवट म्हणा, चलयताय. काकळती राजवट चलयताय. काकुळती राजवट चलयताय. काकळती राजवट चलयताय. काकुळती राजवट काकळती चलयताय. राजवट चलयताय. काकुळती राजवट काकळती चलयताय. राजवट चलयताय. काकुळती राजवट चलयताय. हालेलुया. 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 आमी पाता केल्या रे. आमी पाता केल्या री. प्रेम कर म्हणा, आमी पाता केल्या रे. आमी पाता केल्या आमी री. तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी. कित्याक कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेता. सांगा, तुजी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेता. जेजूची पदवी वळखून घेवंक आयिल्ली जण एकली विश्वासान म्हणा प्रत्येक तरा, कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. म्हणया आमी. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून हात घेता. वयर मान म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी वडो वळखून तळ्या. घेता. कित्याक वयर तुजी मारून पदवी म्हणा. आमी वळखून घेता, कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून विश्वासान घेता, म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून भावार्थान घेता, म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी दैव वळखून सगळं घेता, जिवितात देवान कित्याक आसा. तुजी पदवी आमी वळखून तुझं घेता, spotlight is कित्याक बरं जावं तुजी दे. पदवी आमी वळखून तुझ्या घेता, पायांचे गांठीचे कित्याक दोन तुजी बरी जावं पदवी दे. आमी वळखून घेता, तुझ्या पाठीच्या कित्याक गांठीक हात तुजी लावूं दे, पदवी जेजू आमी आवळा. वळखून घेता, कित्याक तुजी पदवी आमी कॅन्सराचेर वळखून तूं हात घेता, लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी वळखून प्रोस्टेटाचेर घेता, तूं हात लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी लिव्हराचेर वळखून तूं हात लावूं दे. घेता, कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी किडनीचेर वळखून तूं हात घेता, लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझी आमी वाट वळखून उक्ती घेता, जावं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझी आमी वाट वळखून उक्ती घेता, जावं दे. कित्याक तुजी पदवी आमी तुझी वळखून वाट घेता, उक्ती जावं दे. कित्याक तुझी पदवी आमी तुझी वळखून वाट घेता, उक्ती जावं दे. कित्याक तुझी पदवी आमी वळखून घेता, तुझे अडकळ कित्याक पयस जावं तुझी दे. पदवी आमी वळखून घेता, कित्याक तुझी पदवी आमी वळखून घेता. हालेलुया. हालेलुया. तेरसाने भाग घेवया काकुदारा जेजुले मागया प्रत्येक तरान काकूच्या तेरसान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर म्हणया. सतमंता देवा सर्वदिदा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समवलो हांवकार मरियेतावन जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदिदा देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस, आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव. आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव आनी फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान आमेन. बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदांच सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता, ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुज्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या सौताकड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज जाण शांती समाधान बेसांव आशीर्वादा कश्टांनी सकाळी ते तुमचे बसून आसा. ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा. दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा. जेजू तांच्या आदारा पाव, तुजी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वांतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या मोगाळा फरीकपणापासून जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्तेन बघ तुझ्या कृपेन बघ तुझ्या दैवी सक्तेन बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर कश्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तो येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली हातान धाडचो नाय आमकां जण एकल्या तुवें आशिर्वादीत केलाय बेस्तावांनी बरलाय पाटचे आमचे भयण आशिर्वादीत कर आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर फाल्यां परतून सुडसुडीत कर ह्या सुवातेर तूं आमकां घेवन ये सुम्या निमाणे बेस्तावाक म्हज्या मोगाचे न्हू थंयच उबे रावा प्रत्येक तरान ह्या जाग बेसांव दितल्या वेळा येवकरिस्तांतल्या जेजूक दिमी घालवेचें नाका कितें थंयच उबे रावया ते जेजूक सांगा प्रत्येक तरान येद्या व्हडा साक्रामेंता. साक्रामेंता श्रेष्ठ नामा करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदल्या नव्यो रीती आदार्या सल्वोन वेच्या अस्कतीच्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बाबा तसेच पुता पदवी महिमा सस्ना एका स्थाळ्यान तुकाय दोनाच्या स्पिरिता समासमी नावाना. जेजू तुझ्या मुखार येवन आसा ते जेजू सांग वेळा तुजो मोग करता जेजू तुझ्या पांय तळाव रावता जेजू म्हणून त्या जेजू सांग वेळा तुजो मोग करता जेजू मोग सांग वेळा मोग करता तुजो मोग करता आता आणि सदा तुझ्या पांय तळा आसतना रावता तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरचो ना हांव फाटीं सरचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.